ऑलमोस्ट 25 दीस आसता त्यांना चेंज स्टार्ट करता 25 दीस लागतो 25 दीस त्यांना चेंज स्टार्ट केले एक महिनो इतलो टाइम लागतो मीन्स की ते लास्ट इयर आम्ही सगळे ती बांबून करता न्हू हे फट आम्ही ती मेटलान केले आखो सो आमकां ती एक महिनो लागलो ती आखो करपाक एक महिनो आनी कितें म्हणटा थीम तुमी दवरता अशें कसो करतले कितें करतले थीम अशी काय आमची ती थीम सिलेक्टेड आसना आमची काय पोस्टर तसले सिलेक्टेड आसना फक्त आमची आतां कितें आसा ती युनीक आहे मी सगळे जाण डिसायड करता अशें आसपा जाय तशें आसपा जाय सो सगळ्यांची आयडिया घेवन आमी एक मागीर डिसायड करता कशें आसपा जाय कोण सांगता तो हात कसो आस पोजिशन कसो आसपाक जाय आनी पांय कसो आसपाक जाय तोंड कशें आसपाक जाय सो तशें आमी डिसायड करून आमी मागीर ती करता तशें बॉडी ह्या फाटी कोलो म्हणजे तीन तोंडाचो कितें केला तीन तोंडाचो केला एफर्ट तीन तोंडाचो आनी चार हातीचो केला आमी चार हातीचो आनी तीन तोंडाचो हय ओके नरकासुराक तीन तोंडां आनी चार हात चार हात हो सामको डिफरंट कसो डिफरंट कितले लोक आसता तुमचे भुरगे कामाक ग्रुपान कितले ग्रुपान आमचे भुरगे आसता धा दायक आसता आमचे दायक आनी तुमी रात दीस वावरता आमकां दिसाचे थोडे कामाक वयता थोडे जाण कामाक वयता दनपारचे बीन सो आमी आफ्टर 8 रातचे आमी घेवन बसता टील 1-2 पर्यंत सकाळचे ओके एरिया खंयची एरिया ही आमची ती ला कंपल कॉलनी रोड लेन 4 मिरामार इतले त्रास काढून पावसाचे दीस आनी आयजू पावस दाटला सो पावसा लागून तुमचे काल पयर पावस पडलो तितून डॅमेज जाल्लो सो आमचें ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें फूल पेंटींग पेंटींग मारून सगळें ऑलमोस्ट कंप्लीट फक्त 90% आमचें सगळें जाल्लें सो मंडे पावस आयलो हॅवी रेन सो आमची आख्खी ती पेंट नरकासूर आख्खो भिजून गेल्लो आसा आनी आख्खी ती शेडींग केल्लें पळय आख्खी ती व्हावन हें जालें आख्खें पाड जालें आख्खें ती सो तुमकां आतां परत पेंट मारची पडली आमकां आतां पावसा लागून तुमचे पावसाक लागून आख्खी आमची ती जाली आनी आयजू पावसू जाय न्हू आयजू पावस हय ताका लागून आतां ती कितें करता आतां ती बेगीन बेगीन आमी ती पेंटींग आतां करता मागीर सांजचे मागीर पावस कितें करपाक शकता पूण ह्या फूल खर्च कितलो येता तुमकां एक नरकासूर एक अदमास पयलो जाल्यार खर्च आतां तुमी आतां विदावट साउंड सिस्टम विदावट साउंड सिस्टम न्हू ऑलमोस्ट 70,000 येता 70,000 विदावट साउंड सिस्टम हय कित्याक ती हे फावट ती मेटलाची आसता मेटल आनी सगळे ती मागीर वेल्डराची कॉस्ट सगळे ती खूब आनी साउंड सिस्टम धरलो जाल्यार मागीर साउंड सिस्टम म्हणल्यार आमी चडसो व्हडलो हाडना धाकटोच घेता कित्याक कॉलनी सो व्हडलो साउंड घातल्यार सगळ्यांक मागीर ती एक साउंड साउंडाचें एक नॉयज पॉल्युशन कशें तें सो सगळ्यांक डिस्टर्ब जाता सो आमी सदांच आमचो ल्हानसो साउंड हाडून घालप सो आतां तुमी कितें आयज कॉम्पिटिशन दवरला तुमी नरकासुराचें हय आमी वर्सा वर्स मिनी नरकासूर म्हणून कॉम्पिटिशन दवरता सो ह्या वर्सा आमी मातशी चेंजीस केली की ओपन म्हणून एक दवरला आनी एक बिलो 10 इयर्स म्हणून दवरला आनी एंट्री फ्री आनी हो स्टार्ट जातलो सोंग सुमार आनी एंट्री ओपन जातली सोंग सुमार सो टील 9:30 आमी एंट्री एक्सेप्ट करतले आनी मागीर 10 शार्प सारकी आमची जजींग स्टार्ट जातली कसो रिस्पॉन्स आसता रिस्पॉन्स आमची सदांच बरो आसा ऑलमोस्ट 40-50 सुमार नरकासूर येतात आमकां हांगा ऑल गोवा ऑल गोवा प्रायजीस कितें तुमचे आसता आमची प्रायजीस आसता पयलो प्रायस 5,000 3,000 2,000 1,000 तशेंच आमी हे फस्ट टायम आमी आतां बिलो 10 इयर्स म्हणून तांकां दवरला सो तांकां तसोच प्रायज आसा फस्ट प्रायज 1,000 प्लस ट्रॉफी तशेंच 500 प्लस ट्रॉफी म्हाका एक सांग ह्या दिसांनी पळयल्यार कॉम्युनल हार्मोनी गोंयान खूब चेंज जायत रावता हाललेली आसा फाटल्या दिसांनी तूं एक स्वता डिफरंट रिलीजन तूं एक कॅथलीक आनी स्वता एक हिंदूचो एक नरकासूर तूं करता सो कशे तरेन तुका दिसता हो नरकासूर करपाचो हांव ल्हानपणीसून हांव नरकासूर आसूं कितेंय आसूं हांव ह्या ह्या म्हणजे म्हणजे ह्या कितें म्हण सांगता तुका म्हणजे असले एक मोग आसा म्हणजे मदें म्हाका तो सो हांव केन्ना कितेंय जावं हांव सदांच असोच हांव वावरत रावतलो तुमी सगळे हिंदू क्रिश्चन मेळून तुमी नरकासूर आमचे मदें सगळे आसा हिंदू आसा क्रिस्तांव मुस्लीम आसा मागीर भुरगे सगळे आसा आमी केन्ना आमी फोकाणां एकामेकाची करता पूण केन्ना झगडी करना कित्याक फोकाणां कितें करता आसपा खातीर आमी क्रिस्मसाक बाद तशेंच करता तुमी क्रिस्मसाक करता गोटे करता तशेंच आमी मेळोनूच करता तो मनोज म्हण आसा हय तसो सदांच म्हाज्या वांगडा क्रिस्मस म्हाका गोटो करून हॅल्प करून घेता तसोच अब्दुल मुस्ताक म्हणून आसा ते सदांच म्हाका तशेंच आवडता आतां ते कामाक गेल्ले आसा ते सांचे येतले कितली वर्सां जातली तुमी आतां नरकासूर करता आतां ह्या कॉलनीन ऑलमोस्ट आमी 15 वर्सां अशीं जालीं आमी नरकासूर करी आनी नरकासूर करता तो